नमस्कार, गोवंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे उपकार. गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दिप्ती काकोडकर. आयच्या गोवंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवचे मुखेल खबरो. झेन टॅक्नॉलॉजीक सरकारान तुवें इलेक्ट्रॉनिक सिटीत दिली जमीन. गोंयच्या भुरग्यांक मेळटली रोजगाराची संद. गोंय सरकारान लॉन्च केलो बजेट मॅन्युअल. पत्रकार आनी लोकांक अर्थसंकल्पाची प्रक्रिया कळची म्हणून काडला मॅन्युअल. बाणावले कोयर उडोवप मडगांव पालिकेक पडलें म्हारग. बाणावले पंचायतीन मडगांव पालिके आड पुलिशेन केली कागाळ. मान्यान गेली म्हणून जाली सालवार. ना जाल्यार घडटा आशिल्लो मोठो अनर्थ. हरवळ्या झाडाचो खानो पडून घरांचें लुकसाण. अपयशान खचूंक ना. स्वताक तयार करून सोदल्या वेगवेगळ्यो संदी, सांगता नामनेचो सिनेमा कलाकार मनोज वाजपेयी. आनी गोंयभर व्हडा उमेदीन लायले तुळशीचे लग्न. गोविंदा गोविंदा जयघोश करीत आनी चिरमुले वाटेर काडलो होस्ट. आता खबरो विस्तारान. तुवें इलेक्ट्रॉनिक सिटीत झेन टॅक्नॉलॉजी लिमिटेड हे आयटी कंपनीक सरकारान जमीन हस्तांतरीत केली. झेन टॅक्नॉलॉजी ही कंपनी एंटी ड्रोन तंत्रज्ञान विकसीत करपाच्या क्षेत्रात वावुरता. झेन टॅक्नॉलॉजी कंपनी 2 वर्षात आपली कंपनी स्थापन करतले. ह्या 2 वर्षांच्या काळात कंपनी गोयच्या भुरग्यांक प्रशिक्षण दितली आणि तांकां उपरांत रोजगाराय उपलब्ध करून दितली. ही कंपनी सुरवातीक 800 रोजगार तयार करतली खंय. ते पयलीं ते गोयच्या इच्छुक भुरग्यांक प्रशिक्षण दितले म्हणून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले. झेन टॅक्नॉलॉजी हाच्या बरोबर आमी MOU सायन करून तांकां लँड हँडओवर केली, वीच इज एन ए किशोर दत्त हांगासर आसा. तांचें हांव स्वागत करता. Once again, congratulations for Mr. Zen Technology Limited, Mr. A. Kishore Datta, for signing the MOU with our IT department, IT and manufacturing clusters. तुमकां लँड अलोकेशन्स केले. एक बरी गजाल बाब रोहन यांनी सगळी तुमकां एक्सप्लेन केला. बट फॉर द स्किल डेव्हलपमेंट प्रोग्राम इन इंजिनियरिंग, डिप्लोमा आनी ITI ह्या तिगांच्या खातीर स्किल एड्युकेशन जे आसा ते इन एडवान्स ते सुरवात करता. मोस्ट प्रोबेबली विदीन द 3 months आमचे जे एट प्रेझेंट इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा थंयसर IT मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टराचे ते त्यांच्या कडेन दिवन आमी गोंयचे भुरगे जे आमचे ITI जाल्ले आसा, डिप्लोमा जाल्ले आसा, इंजिनियरींग जाल्ले आसा, म्हणजे नेक्स्ट एड्युकेशनल इयर जेन्ना स्टार्ट जाता तांच्या बरोबर ट्रेनिंग दिवपाक ते तांकां सुरवात करतले. सो दॅट विदीन द 1.5 year किंवा 2 years तांची कंपनी जो पर्यंत रेडी जाता तो पर्यंत आमचे भुरगे स्किल्ड जाल्ले आसतले. आनी वॉट एवर द मॅन पॉवर रिक्वायर्ड फॉर देम इन फ्युचर ते स्किल्ड जाल्लीच मॅन पॉवर जे आसा ते घेतले. सेम वे म्हणजे आमी हातूंतल्यान आमी जशें एविएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर सुरू केल्लें. फॉर दीस पर्पज सिटीजन ड्रोन मॅन्युफॅक्चरींग जेन्ना ते स्टार्ट करता, फॉर दॅट पर्पज दर स्किल मॅन पॉवर इज रिक्वायर्ड अँड दे आर ट्रेनिंग, दे आर गिवींग द स्किल ट्रेनिंग दिवपाचें काम. ओके, ते इन एडवान्स सुरवात करता इन अवर ओन एरिया वीच इज एट प्रेझेंट एट द तुवें इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टर्स थंयसर आमचे आसा ते. त्या खातीर दीस इज एन बीग ऑपॉर्च्युनिटी फॉर द गोवन स्टुडंट. इंजिनियरींग ITI जाल्ले हांच्या खातीर एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा. गोंयान IT क्षेत्राक प्रोत्साहन दिवपा खातीर झेन टॅक्नॉलॉजी वांगडा केल्ली कबलात म्हत्वाचें पावल थारतली अशें IT मंत्री रोहन खंवटेन सांगले. ते भायर गोंयच्या भुरग्यांक रोजगारूय मेळटलो अशें ताचें म्हणणें. We have also asked Zen Technologies to immediately start infrastructure जेन्ना सेटअप करता जवळ ताका 1 वर्स तरी जाय पडटलें. त्या 1 वर्सान गोंयचे भुरग्यांक स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग करून to make them viable enough, good enough to ensure that they get good job opportunities locally is one more thing which we have spoken to them. हातूंतल्यान the whole vision of our Chief Minister to ensure स्वयंपूर्ण गोंय, आत्मनिर्भर भारत प्रधानमंत्री म्हणटा जाल्यार स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना गोंयच्या भुरग्यांक गोंयांत नोकरी मेळची, ऑपॉर्च्युनिटीज गोंयांत मेळची, हातून आनी एक आमचो सुरवात जाल्ली आसा. द AMC 1.0 जी आमी सुरवात केल्या, वी हॅव बीन गेटिंग व्हेरी गुड reciprocation from the industry, but we are looking at the right industries to come in, so we have a proper cluster being set up. हे तुया जे जाल्या ते तुया येतकर इम्पॉर्टंट आसा की गोंया पळयता आसतना सदांच आमी टुरिजमाच्या दृश्टिकोनान पळयतात, बट आज नवो एअरपोर्ट आयिल्ल्यान which can also serve as a cargo hub in the future.
MPTचो आमचो पोर्ट जो आसा, वास्को दाबोली एअरपोर्ट आसा, रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर जो जाला, हातूंत लॉजिस्टिकली आय थिंक वी कॅन बी वन ऑफ द बेस्ट इन टर्म्स ऑफ प्रोवायडिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर टू इन्व्हेस्टमेंट्स लाईक दिस इन द होल कंट्री. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. गोंय सरकारान शुक्रारा बजेट मॅन्युअल लॉन्च केलो. अर्थसंकल्प तयार करपाची प्रक्रिया अधिकारी, पत्रकार आणि सर्वसामान्य लोकांक कळची हे खातीर हे बजेट मॅन्युअल काडलां. अर्थसंकल्प हो 1-2 म्हयन्यान तयार जायना. तो तयार करपा खातीर 6 म्हयने लागतात. अर्थसंकल्पात खंयच्या गजालींचो आनी तरतुदींचो आस्पाव आसता, तो तयार करतना कसल्यो गजाली विचारात घेवच्यो पडटात, ह्या सगळ्यांचो आस्पाव ह्या मॅन्युअलान आसा. आमी आज पयले फावटी बजेट मॅन्युअल जो आसा हो बजेट मॅन्युअल सायन केलो. खूब दिसांनी आमकां दिसतालें की गोंय राज्याचो बजेट मॅन्युअल ह्या पयलेच खेपेक अशा पद्दतीचो बजेट मॅन्युअल आमी लॉन्च करता. आमची पुराय फायनान्स डिपार्टमेंटाच्या टिमीक हांव डॉक्टर कंडावलू आनी हिज एंटायर टीम हू हॅज टेकन द एफर्ट्स, म्हणजे गावणेकर आसतलो, प्रणव भट आसतलो, ह्या सगळ्या जाणांक हांव खूब खूब अभिनंदन करता की तेंच्यांनी खूब एफर्ट्स घेवन हो बजेट मॅन्युअल तयार केल्लो आसा. आमी ऑलरेडी प्रत्येकाक दिसता की आमी बजेट मांडटाय, 3 दिसांनी बजेट तयार जायना. बजेट तयार करपा खातीर आमची पुराय टीम 6 म्हयने काम करता आनी त्याच पद्दतीत आमी परत तें इम्प्लिमेंटेशन करपा खातीरूय बी फर्स्ट टायम आमी एक्शन टेकन रिपोर्ट जो आसा होय लास्ट टायम दिलो, युटिलायझेशन ऑफ द बजेट कशा पद्दतीत जावपाक शकता ताज्या खातीर ताजेर आमी परतूय बी म्हणजे एक्शन टेकन रिपोर्ट सुद्दां सबमीट करपाक लागलेले आसा. आमचे वेरियस स्टेक होल्डर्स, वेगवेगळी डिपार्टमेंटां, लोकांचे सजेशन्स घेवप. फाटलेय फावटी आमी लोकां कडल्यान सजेशन्सूय घेतले, वेरियस डिपार्टमेंटा कडल्यान तेंचे कितलो युटिलायज जालो, कितलो इन फ्युचर खंयचे बजेट तांकां सेंटर खंयच्या नवीन प्रोजेक्टा खातीर जाय हाजी सातत्यात आमी तयारी करीत आसा आनी ते कंटिन्युअसली लागता. बजेट मॅन्युअलाच्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता आमचे एक्सपेंडिचर, लोन, टॅक्सीस हाजी डिटेल्स जी आसा आनी सोप्या आनी सुटसुटीत भाशेंत बजेटांतल्यान पयले फावटी कोंकणींतल्यानूय मांडपाचो, जेणे करून सामान्य गोंयच्या मनशाक बजेट जो आसा हो एक्चुअली बजेट कळपाक लागलेलो आसा. ह्या मॅन्युअलाचो फायदो आमकां गव्हर्मेंट स्टाफ, अकाउंट स्टाफ, एकाडमिशियन जे शिकतात रुटीनली आमी पळयता की कॉमर्स सायडींतल्यान शिकपी भुरग्यां खातीरूय बी बजेट म्हणजे कितें आनी कशें इम्प्लिमेंट जाता हें कळपा खातीरूय बी ताजो खूब मोठ्या पद्दतीत उपयोग जातलो. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. बाणावले पंचायत वाठारांत वेस्टर्न बायपासा कुशीक कोयर उडोवपाच्या प्रकरणात शुक्रारा पुलीस कागाळ केल्या. बाणावले पंचायतीन कोलवा पुलिशेंत मडगांव पालिकेचो नगराध्यक्ष आनी मुख्याधिकारी आड ही कागाळ केल्या. बिरेस्तारा बाणावले वेस्टर्न बायपासा कुशीक उक्ताडार दिसा उजवाडे कोयर वडयतना मडगांव पालिकेच्या ट्रकाक थळाव्यांनी रंगे हात धरिल्ले. ह्या प्रकाराचे थळाव आमदार वेंद्री वेगसान तिडक उक्तायली आनी बेगोबेग वडयल्ल्या कोयराचो विलो लावपाची शिटकावणी दिल्ली. शुक्रारा बाणावले पंचायतीन ह्या घडिल्ल्या प्रकाराचेर कोलवा पुलीस स्टेशनात मडगांव पालिकेचो नगराध्यक्ष आनी मुख्याधिकाऱ्यार कागाळ केल्या. काल ते भाशेन चेअरपर्सनान सांगलेलें दे हॅव स्टार्टेड मुवींग, बट हें आतां चोवपाक गेल्यार हें गरजे भायर आतां सगल्यांक अननेसेसरी पीस ऑफ मायंड पेडे करपा ह्यो खबरो. हांव आज एक्चुअली बिजी उरलो आनी सरपंचूय तें कंप्लेन करपाक तोय बिजी उरलो. अदरवायज लेट अस सी बाय इवनिंग आतां कितें जाती वी वील मेक इट अ प्लॅन टू गो एंड विजीट हिम यू नो. आनी हें कित्याक केलें तें म्हाका दिसता अकाउंटेबिलिटी तेका घेवपा जाय चेअरपर्सना कडेन. तूं घातलो आनी मागीर लोक एकठांय जावन बोवाड करतलो मागीर तूं काडटलो, दीस इज नॉनसेन्स. तें कोण सांगिलां, कितें सांगिलें तें आय थिंक यू हॅव टू ऑल्सो कम. वी वील ऑल्सो कॉल यू एंड वी वील गो टू द चेअरपर्सन एंड पुट अ मायक टू हिम एंड आस्क हिम वाय यू स्टार्टेड डुईंग ऑल दीस थिंग्स गरजे भायर एंड वाय यू आर गोइंग टू. म्हणजे लोक बोवाड मारतले तुमी रावतले आनी आमी समज सगळे बिजी जाल्ले आनी चोव ना जाल्यार मागीर तुमी हिंगा दोता आसले. So I think today somewhere we are not able to fulfill the requirement of clearing this kind of a garbage. आणि ही गार्बेज म्हाका सदां सेटल जावपाची गरज आहा आनी दे हॅव टू फायंड अ परमनंट सोल्युशन. आनी ते सोंसड्यार देखून तेम क्लियर करपा जाय. आय विल नॉट टॉक ऑन द सोंसडो, बट द मेसेज इज व्हेरी क्लियर. वी आर नॉट गोइंग टू टॉलरेट सच नॉनसेन्स. बाणालकार हो रावपा नाय आनी नामून आमगे मुचे विलेजी हें करपा आमी अलाव करपा नाय. जावं तूं कोणूय जावं, वेदर यू आर इन कनेक्ट विथ द चीफ मिनिस्टर और यू आर इन कनेक्ट विथ द प्रायम मिनिस्टर ऑल्सो, बट वी आर नॉट गोइंग टू टॉलरेट लायक दीस. काल एक दिसा भितर आमी कितलेशें आयकिलें तुम चोवपाक गेले जाल्यार बिकॉज ऑफ दीस गार्बेज एंड फॉर नो रिजन. I do agree that everybody has the right to talk. Olopa is fine, but at the end of the day, you have to make sure that things have to be getting cleared also. आज दिले आज दिलो कोणा दिलं पुलिसां गोवा स्टेट पोल्युशन बोर्डा बी दिताय आनी TCB बी धाडले.
कोणाचे केल्या कंप्लेन? ते चेअरमॅन चेअरपर्सन आणि सीओ दोघांकूय मार्गांव म्युनिसिपालिटी. गौरांग मळकर्णीकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कोण म्हणटा नशीब बी काय नासता, तुमचो नशिबाच्या खेळाचेर विश्वास ना जाल्यार ही बातमी तुमचे खातीर. साखळे हरवळे अशी केस घडणूक घडल्या, नेमके घडलें कितें पळोवया हो असो रिपोर्ट. नशिबा फुडें कांय चलना अशें आमी म्हणटात आनी नशिबान आसत जाल्यार तुमच्या वाट्याचें कोणूच व्हरपाक शकना. अशेंच कितें तरी हरवळ्याचे एके बायलेचे बाबतींत घडलां. ही हरवळे साखळेची जाणटी बायल राधिका मळी. ती फाटली 4 म्हयने दुयेसाक लागून हांतरुणाचेर आशिल्ली. हालीं तेंपार तिका मातशें बरें दिसपाक लागलां. बरें दिसपाक लागिल्ल्यान हालीं ती आपले आपूण मान्न्यान वचपाक लागल्या. बिरेस्तारा ती मध्यान राती अशीच मान्न्यान गेल्ले कडेन ती न्हिदताली ते घराचे कुडीचेर झाडाचो खांदो पडलो. खांदो आनी फुटिल्ले नळे तिचे खाटीचेर पडले. मात ती तेच वेळार मान्न्यान गेल्ल्यान साल्वार. आमच्या हांगा देड झाड आसलें व्हडलें. ते म्हणजे पयलीं ते अर्दे बूट काडले अर्दे ऊस आंब्याचे झाड तशेंच सांडले तेंच्यांनी. आनी ते आतां कोसमे जाले. पाणी वचून 2 पावस गेले तेचेर आनी कोसमे जाले. तेन्ना ते अचानक काल संक सुमार इतक्यान पडले. ते पडले म्हणजे मी भायर पाणी उदक तापोवपाक गेल्लें आनी म्हाजी माय खाटीर 4 म्हयने जाले बरी ना, ती न्हिदोन आसली. तेच टायमार दुसतो ती भायर उठोन गेली. तेच टायमार आनी तो आवाज जाता, मोठ्यान व्हडलो आवाज जालो. आवाज येता म्हणून भायर येयल्यार ते घोव जाले समजेत हांगासर. गाडी आसली चेड्याक, नवी गाडी घेतली, वरस जावंक ना अजून. आनी ती गाडी पडले न्हू, ती म्हाका वांगडा काय जालें कित्याक आमी इतकी अशें करीत गाडी कोण चेड्याक घेतल्या न्हू, आमकां कामाक कोण ना. आनी ती गाडी गेली म्हणून म्हाका चड टेन्शन जालें गाडी खातीर. आनी घराचे ते वर्स मदर करून आमकां जाता जायना आमकां. ती तेच टायमार भायर गेली नाल्यार तिका आनी कांय नाका आसलें. खाटीर पडले येदे व्हडले ते कुटको पडला आंब्याचो. सबंद कुटको पडला मोडोन. ते पत्रे गेले, नळे मोडले, वाशे गेले, सगळे गेले. आनी टाकी बांदले आमी न्हू. ते टाकी आतां ते येदे व्हडले म्हणटा तो आतां भंय म्हणटा काय ते डॅमेज जाले म्हणटा. टाकी बांदले ते आमी आमच्या खर्चान पडले नासले थंय सायटीक. तेचेर पडलेले जाल्यार आमी पोंदांत उरतले आसले. येवन गेल्या, पंच येयल्या, तलाटी येवन बरोवन येयला सगळ्या. घराचेर झाड पडून 1.5 ते 2.25 लाखांचे लुकसाण जाल्ल्याचे राधिका मळीकाचो पूत सांगता. ते आमचे झाड पडले आणि ते गाडी बघ गेली आमची. गाडयेक 30-40 हजार रुपया. आणि ते नळे गेले, पत्रे गेले, आणि वयल्यान 2 फॅन गेले. आणि टाकयेर पडले. ते टाकी काय डॅमेज जाल्या काय जाणा गो. म्हणजे 1.5-2 लाख सुमार लुकसाण जाली. सून आनी पुताक झाड पडून जाल्ले लुकसाणीची खंत. दुसरे वटेन ते जाणटे राधिका मळीकाचो वेळ आयिल्लो, मात काळ येवंक नाशिल्लो अशेंच आमी म्हणपाक शकतात. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. शुक्राराक इफ्फीक 5व्या दिसा इन कन्वर्सेशन ह्या सत्रांत बॉलिवूडाचो अभिनेतो मनोज बाजपेयी आनी सिनेमोग्यां वांगडा भासाभास केली. फिल्माच्या दुनियेचो प्रवासाचेर ताणें आपले अणभव सांगले. फिल्मांचो थिएटरांतल्यान OTT प्लॅटफॉर्मां मेरेनच्या प्रवासाचेर ताणें उलोवप केलें. And you don't have work, whichever office you go to, a person who came straight away from his village and landed in that office, and you who have done 10 years of theatre will be measured equally. Okay? So that was a very frustrating time, and it was a horrendous time. But the low that I faced after few years of Satya, that I took it very well, I would say. After those 5-6 years of lows, I think I've used it so well that never seemed like low. I used to conduct workshops, I used to attend workshops, I used to read a lot, I used to go back to my village, meet people, just watch plays, watch films. So the initial days of the struggle in Mumbai was very bad, but the low that I have faced after few years of Satya, that was handled very well. I suddenly, I became very disciplined. I started working on myself, and I started thinking that I have to really prepare myself for the next opportunity. So that is, I think that somebody gave me this lesson that lows are or the struggle times are the best time to really solidify yourself.
And because if you are not working on yourself, then how you are going to use the opportunity which will land up in your lap? So it's best to keep working on yourself. I know it's easier said than done. मनोज बाजपेयी यहाँ से ज्ञान दे सकता है आपको, लेकिन खुद पे पड़ती हो तो बहुत भारी पड़ता है. But there is no other choice. There is no other option. You have to prepare yourself for the opportunity which may come from directors like Raj and DK. And that time you can't say that I'm going back to the workshop to learn acting. You can't afford to say that. शुभमंगल सावधान या मंगलाष्टकाच्या सुरांत गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत कार्तिक द्वादशीक तुळशीची लग्नां व्हडा दबाज्यान लागली. लग्ना निमतान दर एका घरा सामकिल्ल्यो तुळशी नवे व्हंकलेवरी नटिल्ल्यो. गांवागांवांतल्या देवळां सामकिल्ल्या तुळशीची लग्नां लागतकीच घराघरांनी लग्नाची धूम सुरू जाली. राती उसरा मेरेन सगळे कडेन लग्नाची उमेद फाकिल्ली. दोन बिल येणार का? नवरो लिपता. बेनमा ग्रामदेवता बेनमा स्थानदेवता बेनमा तत्पुरुषायाम शुभ पुण्य नमो मठ अजय नाम रो राडो जात माता नाम महागंध विनयम जय मंगलमूर्ति दर्शन मात्रे माना कामना पूर्ति बोल गोया करे खाव रे ओय नाही हो तनी दक्षिणाश्रम प्रतिवार्षिक विवाह प्रबोधासनिमित्त विवाह निघाले पूजन करून आता इथं सांगची विवाह अंतर्गतीच्या सेवा आहे. संपूर्ण सेवा मनोभावे लेकराने देवे सदा वंदिता सा मां पातु सरस्वती भगवती. व्यावहारिक द्रव्यदक्षिणान् समर्पयामि. इदं फलं मया देव सावधानेन मे सुफलावाप्तिर् भवेत् जन्मनि जन्मनि महाफलं परिकल्पयामि. नमस्करोमि. अनेन कृतपूजनेन सकलविघ्नहर्ता श्री महागणपतये नमो. विष्णवे नमो नमः. विष्णुस्मरणात् ब्राह्मणवचनात् सर्वं परिपूर्णताः सन्तु म्हणायचं. प्रार्थनापूर्वक नमस्कारान् समर्पयामि. राधा दामोदर देवताभ्यो नमो नमः. पुष्पमालान् समर्पयामि. श्री राधा दामोदर देवताभ्यो नमो नमः. प्रार्थनापूर्वक नमस्कारान् समर्पयामि. अंगाभूती. भारतीय संस्कृतीत तुळशीक व्हडलें म्हत्व आसा. दर वर्सा कार्तिक द्वादशीक तुळशीची लग्नां लायता. तुळशीच्या लग्ना निमतान घराघरांनी तुळशीक नवे व्हंकलेवरी सास दितात. 2 दीस पयलीं हवामान खात्यान पावस पडपाचो अदमास उक्तायल्लो. व्हडल्या दिवाळेच्या तोंडार गोंयच्या कांय वाठारांत आडमेळ्या पावसान हजेरी लायली. दिवचल 70 तशेंच दक्षिण गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी गडगड्या सयत पावसान हजेरी लायली. ह्या पावसाक लागून पुराय जीण विस्कळीत जाली.
2 दीस फाटीं हवामान खात्यान पावस येवपाची शक्यता वर्तवली आणि आयज पळयताल्यार दनपारां 3 सुमार वाळपे आणि इतर वाठारांत जोरदार पावस वारो आणि गडगडो येयलो. ह्या पावसा खातीर लोकांची तारांबळ उडाली, कित्याक ह्यो अचानक पडलो पावस सकाळच्यान. तशें ढगाळ वातावरण आसलेलें आणि उश्णता बी खूब वाडलेली. आणि आज तुळशीचें लग्न, तेका लागून लोकांनी आपलें आंगण बरें सारयल्लें आणि रांगोळी बी काडून दवरलेली. पूण अचानक ह्यो पावस पडलो आणि ती सगळी व्हांवून गेलेली आसा. आज आतां सद्या पावस मातसो कमी जाल्लो आसा, पूण वातावरण तशें हें आसा, मातसो गडगडो चालू आसा. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत. गांवगिऱ्या वाठारांनी कदंबाक लागून येरादारीची सोय बरी आसा. फुडल्या दिसांनी चडांत चड कदंबा बशी, खासा करून इलेक्ट्रीक कदंबा बशी सुरू करतले आणि वाळपय कदंबा बस स्टेशनाचेर पास सेवा सुरू करतले अशी माहिती कदंबा महामंडळाचो व्यवस्थापकीय संचालक संजय खाटीन दिली. मी 15-20 वर्षांपासून गेला आलो होतो आणि मी इकडच्या सर्व स्कूलमध्ये अपील केलं होतं की तुम्ही हे पासिंग काढा, पण इतक्या वर्षांनी का होईना तुम्ही ह्या पासिंग काढलेले आहे. आम्ही आता वाळपय बस स्टँडवर पण पासिंगची सुविधा करणार, कारण तुमचा उत्साह बघून मला वाटलं की आम्ही ती सोय अजून जवळ आणायला पाहिजे, म्हणजे जास्त लोक पास करू शकणार. तर पुढच्या महिन्यात मी जे एक पास सुरू करेल. त्याच्या पलीकडे म्हणजे आपण हायस्कूलमध्ये पण हे पास घेऊ शकतो. जर आपल्याजवळ जर प्रिंटर नसला तर आपण ते पासचे फॉर्म भरले आणि ते जर अपलोड केले तर आम्ही प्रिंट करून नंतर तुमच्या स्कूलमध्ये ते पास पाठवू शकतो. म्हणजे तुम्हाला परत आठवड्याला नाही तर वाळपय बस स्टँडवर सुद्धा जायची गरज नाही. आणि दुसरे कुठल्याही गाड्या जर आपण त्या राहण्याचे ॲडजस्ट करू शकलो तर ते पण तुम्ही आम्हाला कळवा. आम्ही त्याप्रमाणे थोडंसं कायदेशीर वगैरे ते करून या शाळेला ती स्कूलची सुविधा देऊ. आणि इलेक्ट्रिक बस सुरू झालं कारण नंतर 100 इलेक्ट्रिक बस येत आहे, त्यामुळे इथं 20 ते 25 बसेस ॲड होणारच. तर झाल्यावर त्या डायव्हर्ट करता आल्या ते थोडंसं सोयीस्कर होईल. त्याच्यावर पण आम्ही कदंबा महामंडळ विचार करू. मी शाळेचं आणि सर्व विद्यार्थ्यांचं अभिनंदन करतो. पर्यावरण मंत्री अलेक्स सिकेरा आणि फातोडेचो आमदार विजय सरदेसायान शुक्रारा शिपिडीयेंतल्या बायोमेथनेशनल प्लांटाची पळोवणी केली. प्लांटात मशिनरी नाशिल्ल्या कारणान प्लांट बंद आसा अश्यो कागाळी थळाव्यांनी केल्ल्यो. प्लांटाची तपासणी करपाचे आदेश मंत्र्यान अधिकाऱ्यांक दिल्यात आणि प्लांट बेगीनूच सुरू जातलो अशी खात्री तांणी करून दिली. My colleague, Mr. Vijay Sardesai, and his supporters brought it to my notice yesterday that there was a lot of smell coming here and foul smell coming here. So I decided that we will visit the place today. I requested officers from Pollution Control Board to accompany me. They feel there is something wrong. What is wrong, we are still not sure because we have just come. So they will conduct a thorough inspection. They will proceed under the act, and it will be our endeavor to see that this plant starts working at the shortest period. Rest assured, we will ensure that this plant starts working as per the requirements. It won't be just a namesake visit, and after I've left from here, forgotten for the next few months. We will take whatever. We will ensure that it is. हो जो आज प्लांट चलता तो आतां दिसता तो फक्त खोको. प्लांट जेन्ना चलताले तेन्ना घाण मारताली आनी लोकांचो धंदो बिंदो हांगा काबार जाता. आनी इट इज पोल्युशन. अशें आसतना आनी एक प्लांट विकतो घेवपाक सरकारान चिंतलां.
कित्या खातीर तें कळना आयदर हाजो थर्मोकॉइल्यूट ट्रीट जायना हातून आनी फीश वेस्टेज जाता आनी होलसेल फीश मार्केटांनी आनी एक प्लांट हाडप कोणाक हे हफ्तो मेळटा हे प्लांट हाडपाक म्हाका दिसता ताजेर सारकी इन्क्वायरी जावंक जाय कित्याक हाजे पयलीं कावन्सिलान म्हणिल्लें आहा की आमकां हे प्लांट नाकाच म्हणून आनी हे प्लांट चलत ना इन एनी केस दीस इज अ शेम आनी आतां हायकोर्टाचें प्रोटेक्शन घेवन की आमी बंद केलें अशें जावंक जायना तें ताका रिऑडीट मंत्री म्हणटा ते भशेन रिऑडीट जातलो आनी ताजेर कोण एक्शन घेवंक जाय एक्शन घेवंक जाय तेजेर कोणाचें नेग्लिजन्स आहा तेजेर पूण नवीं प्लांटां असलीं आनी सरकारा कडच्यान आमकां नाकाच कित्याक जे प्लांट चलना ते आनी एक प्लांट ऑर्डर करून कितें फायदो आहा ताचो आय डोंट अंडरस्टँड दीस एट ऑल वयर आमचो श्री कृष्ण विजयोत्सव थंय म्हळ्यार थंय घाण सारकी म्हळ्यार एंटायर प्लेस इज स्टिंकिंग and that stink has started only after Digambar Kamat's council has come to power. That is all. हे तरी आमकां दिश्टी पडटा आमच्या वेळार केन्नाच नाशिल्लें. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. नमस्कार, मी मिनल मोहडीकर. आता क्रिसमस जवळ आलेला आहे, त्यामुळे 29 नोव्हेंबर ते 3 डिसेंबर या कालावधीत आपण BPS स्पोर्ट्स क्लब मडगाव गोवा इथे प्री क्रिसमससाठी कन्झ्युमर शॉपिंगचं आयोजन केलेलं आहे. तिथे आपल्याला एकाच छताखाली सर्व प्रॉडक्ट्स मिळणार. त्यामुळे 29 नोव्हेंबर ते 3 डिसेंबर या काळामध्ये आपण BPS स्पोर्ट्स क्लब मडगाव इथे अवश्य भेट द्या. तुम्हाला सर्व प्रॉडक्ट्स एकाच छताखाली मिळतील. धन्यवाद. मडगाव दिंडी महोत्सवाची समेस्तांक हुनुनीत परबी. शुभेच्छुक केतन कुडतरकर, आदलो नगरसेवक. डॉक्टर सुशांता कुडतरकर, नगरसेवक, मडगाव पालिका.